वेलिंगकर, सेक्रेटरी, हो कैलास खांडेपारकर, ट्रेजरर आनी हो विरेश खांडेपारकर, आमगेलो म्हाजन. तर आज म्हाका सादारणशें सात सव्वा 7:15च्या अदमासाक आमचो भटजी, प्रमोद भटजी म्हणटा, ताणें फोन केलो आनी आपल्याक दिसता म्हणजे दार फोडलां भायलें आनी चोरयेचो प्रकार सो दिसता अशें कळयलें. त्या प्रमाणे हांवें सगळ्यांक फोन करून आमी सगळे थंयच्यान भायर सरले आनी सगळे पोलिसांकय कळयलें. पोलिसूय आयले. पोलिसांनी आमकां सामकें भरपूर सहकार्य करून फास्ट ते आयले आनी आमी आतां ते पोलिसां बरोबर थोडेशें प्रायमरी इन्वेस्टिगेशन जें पळय जालें, त्या हातूंत आमकां सादारणशें दिसता की ते चोरी जाल्या म्हणून चोरांनी पयलीं फंडपेटी फोडपाची पळयली. ते फंडपेटी कडेन तांगेलें लक्ष हें जालें ना आनी मागीर आमचें गर्भकुडीचें हें फोडलें आनी भितर वचून आमचो एक गणपतीचे मुखार म्हणजे मुर्तेचेर जें पळय गोल्ड प्लेटेड सिल्वर मुकूट आसा, तो दोन हात आनी एक पांय आनी ताजी प्रभावळ आसा. ताजे सायडीन आनी एक गणपती आसा, ताजी एक चांदीची प्रभावळ आसा, तीय आमची ना जाल्या. आनी हें अशें करून आनी फुडलें देवूळ आमचें शांतादुर्गेचें आसा, थंय तांणी प्रयत्न केलो पूण ताणें कांय तांणी फोडलें ना, गर्भकूड फोडली ना किंवा तेंच्यांनी तें हें जालें ना. आनी अशें करून ते पयलीं मेन दारांतल्यान आयले, दार फोडून मागीर लॉक केलें फाटल्यान आनी ते सायड दारांतल्यान ते गेले. वतना ताणें कितें केलें की थोडेशे आमकां पयशे बियशे भायर अशे उडोवन गेले. फंडपेटी फोडिल्ली ते मे बी म्हणजे आमकां खबर ना तांगेलें कितें हें तें. आनी थंय आमकां एक चांदीचो कळसो मेळ्ळो आमगेलो, जो आमचो स्ट्रॉंग रुमाक आसलो. हय, प्रभावळ मेळ्ळी आनी एक आनी चवाय. हय, चवाय, चवाय म्हणटात ती मेळ्ळी आनी एक आनी एक स्टिलचो हें कळसो. सो हे ते उडोवन गेले. सो सद्याक आमकां तें हें करूंक मेळना कित्याक पोलिसांनी प्रायमरी इन्वेस्टिगेशनूच केल्लें आसा. आतां तांगेलें फुडलें हें आसा, सो त्या खातीर आमी राविल्ले आसा हांगा. सगळे रावले आनी फुडलें आमकां ताजेर हें करतले, लुकआवट करतले. अंदाज कितले कितले करून येयले? सद्याची स्टेजीक हांव व्हडलेंशें सांगूंक शकना पूण सादारणशें दिसता की 10 लाखाच्या आसपास टेंटेटिवली आहा. चांदीचे पळय ती प्रभावळ आसा न्ही, ती बरी पयलींची, खूब कॉस्ट. सो तुमचे ह्या हितूर प्रांगणान सीसीटीव्ही बीन तशें कांय ना? ना, म्हणजे हें आसा मातशें पूण मातशें टॅक्निकल प्रॉब्लेम. सीसीटीव्ही फुटेज आसा आमची. पूण जालां कितें, आमचो मेन जो मॉनिटर आसा पळय तो ताका मातशें हें आयिल्लें डिस्प्ले कारण डिस्प्ले आसा ती चलना आमी सीसीटीव्ही कॅमेरा चालू जाता. ट्राय तरी आसतना आमी एक्सपर्ट्स आतां तितले हाडल्या. आतां ते वर्किंग ऑन डिव्हीआराचेर it. करून तांकां आपयला एक्सपर्टाक. सो अशा पद्दतीन हेज्या पयलीं एटेम्प अशें जाल्लो बीन चोरयेचो प्रयत्न म्हाका हांगासर? तरी दिसना की जाल्लें, खूब वेळा जाल्या.